जे म्हापशा आउटलेट हा तशेंच आमी आतां आमी मागीर घातला ते पणजे घातले म्हणजे आतां आमी मडगांव येयले मडगांव गेले म्हणजे तशें आमी आतां फुडें सगळे कंटिन्यू करता फोंड्या घालूंक सोदता वास्को घालूंक सोदता सगळें घालतात आतां हें आतां उगडलां आतां फुडें तशें घालतले आतां आमचे कडेन आसा ते सगळे ब्रँड आमचे कडेन सगळे ब्रँड आहा मल्टी ब्रँड सगळे आहा लोकांक आतां हांगासून बेळगांव वयतात लोक लग्नाक वयतात काजारांक बेळगांव बॉम्बे वयतात ते खंयच वचपाची गरज ना लोकांक पयलीं आमचे कडेन आयले काय आमचे कडेन सगळी वरायटी मेळटली तुकाराम मडगांवकरान म्हापशान 1928 1928 सालांत तेणी सुरू केल्लेलो एस्टॅब्लिशमेंट आमचो म्हापसा रिटेल आउटलेट स्टार्ट केल्ली तेज्या उपरांत मागीर आमी वाडयत गेले आनी म्हाज्या बाबान मागीर डॅडीन आमच्या गुरुदास मडगांवकरान तेणें फस्ट ब्रांच ओपन केली पणजे 1987 आज 31 वर्सां जाली पणजे आमचें शॉप आसा तेज्या उपरांत आतां आमी चिंतलां की आख्ख्या गोंयाभर दुकानां घालचीं आमचे कडेन मल्टी ब्रँडेड शूज आसा जशे सगळे कंपनीचे जशे ली कुपर स्पार्क वुडलँड रेड टेप रेड चीफ आनीक खूब तरेचे नॅशनल आनी मल्टीनॅशनल कंपनीचे आमचे कडेन ब्रँड आसा लेडीज शूज आमचे कडेन हाय फॅशनेबल शूज आसा आमचे कडेन वॅडींग कलेक्शन स्पेशलिस्ट आमी वॅडींग कलेक्शनाक प्लस आमी ऑर्डर्स घेता कस्टमरांक जशे जाय तशे त्या प्रकारचे आमी शूज आमी तांकां करून दिता तांकां कसले तेंचे ड्रेसाचेर मॅचींग जाय त्या प्रमाणे आमी तशेंच करून जाय ही आमची मेन स्पेशलिटी पूण भितर सरलो की ताका सगळ्या तरेची वरायटी मेळटली हांगासर म्हणजे घेयनासतना वचूंक शकना चॉयस म्हणटा तो जातलोच हांगा बरी क्वॉलिटी एट बेटर प्रायस आनी चॉयस हे तिनूय वस्ती हे शोरुमान मेळटा असले शोरूम मडगांव येवप म्हळ्यार मडगांव गोज फॉरवर्ड शोरूम बुटांचो जोत्याचो सगळे ब्रँड आशिल्लो मडगांवकाराची फॅमिली मडगांवच्या शहरांत स्टार्ट करता इनफॅक्ट पयलीं तांची दुकानां आशिल्लीं तांचो बापूय एकदम बरें काम करतालो आनी सामको ऑनेस्टली काम करतालो भुरग्यांनी हे नवो शोरूम घेवन हांगा नवो तांणी चालू केल्ले हांव तांकां बरें हे शावट येता व्हिडिओ जर्नलिस्ट गौरंग प्रभू फ्रॉम मडगांव फॉर HCN